असो डावट असला की एक 25 भुरगीं असली ती आउटसाइड ऑफ गोवा थंयच्यान येयल्ली असली, ताका लागून आमी एक एप्लिकेशन दिल्लें मामलेदारान, वळपय मामलेदार, कलेक्टर साहेब, डेप्टी कलेक्टर साहेब आनी नवोदय स्कुलान. बट आमकां पुरो इन्फॉर्मेशन तेचें मेळ्ळें, आन्सर मेळ्ळें ना सर. मामलेदारान जे आमकां आन्सर दिला तितून आमी सॅटिस्फाय आसा. बट एडिशनल आमकां कितें जाय आसलें, 25 भुरगीं ही खंयच्या शाळेच्यान येयल्ली असली ते आमकां जाय आसलें. नवोदयाक आमी एप्लाय केले, बट तेंच्यांनी आमकां आन्सर दिले ना. तेंच्यांनी आयज आमी 18 तारखेक आपयल्ले, बट आतां पर्यंत ते आमकां भितून परमिशन घेतल्या शिवाय भितून येवं नाका म्हणटा. ते सांगता कलेक्टराचें परमिशन घेयात आनी तुमी भितून सरात आनी तुमकां कितें जाय म्हायती ती आमी तुमकां दिवंक शकना. सर म्हायती अशी मेळटा की जेन्ना ते कितें म्हणटा ऑनलायन एप्लाय केल्ले आसतले, ऑनलायन सर एप्लाय केले न्ही जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांचे कार्ड हाडलेले आसा, ताजेर सुद्दां पळय इस्कॉलाचें नांव येयल्लें आसा, खंयच्या इस्कॉल म्हाजे भुरगो शिकता तो. हेंच आमकां जाय आशिल्लें. हें आमी निवेदन तांकां दिल्लें की आमकां तुमी सर हे 25 भुरगे आसा, हे 25 भुरगे खंयच्या इस्कॉलासून येयल्ले आसा हे आमकां सांगात. तेंच्यांनी आयज आमकां आपयल्ले, बट आतां तांकां गेटीर सांगलां की भुरग्यांक पेरंट्सांक एलावड करपाचें ना. जे कोणाचें एडमिशन जावना तांकां एलावड करपाचें ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी कलेक्टराचें परमिशन घेवन या. एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक म्हापसा तांकां कळयतले. तशेंच आमी आमचो स्थानीक MLA सर आहा तांकां आमी सांगतले. इवन एज्युकेशन डिपार्टमेंट सर आहा तांकां कळयतले. आमचे CM साहेब आहा तांकां कळोनी की नवोदय विद्यालयान हे अशे भायली भुरगीं हाडून एडमिशन ते कितें प्रिंसिपल कितें म्हणटा की आमकां गोवा गव्हर्मेंटाची डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या उपरांत आमी फिलअप करता, हे आमची रुल्स आहा म्हणटा. बट ते आमी तांकां सर खंयच्या गव्हर्मेंटासून हाडल्या, खंयच्या इस्कॉलासून हे दाखय म्हणल्यार ते दाखोवपाक मॅडम तयार ना. आतां तुमी सांगा कितें करचें तें. आमी इतले परत डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंट देन सगळे AED ऑफिस आहा तांकां सांगतले की